कणकुप्पी वाठारांतल्या म्हादय न्हंयवेलो कळसा भंडुरा प्रकल्पाची संयुक्त पळोवणी करपा खातीर प्रवाह अधिकारणीन मान्यताय दिल्या. गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांच्यो सुचोवण्यो आयल्या उपरांत प्रवाह अधिकारणी संयुक्त पळोवणेची तारीख थारायतले. गोंय सरकार खंयच्या वाठारांत पळोवणी करपाक सोदता तशेंच पळोवणेची तारीख हाचे विशीं मंगळारा प्रवाह अधिकारणीक कळीत करतले अशी म्हायती मंत्री शिरोडकर हांणी पर्वरी सचिवालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. ताजी पयली मिटींग हांगसर 13 फेब्रुवारीक जाली गोंयांत. त्या कमिटीची, प्रवाह कमिटीची पयली मिटींग 13 फेब्रुवारीक जाली. ताजे नंतर ताणें आमकां लेटर धाडलें की, ऑफकोर्स आमी तांकां तीन चार लेटर धाडली. आमी जे आसात पळय न्ही, आमच्या ऑफिसांतल्यान तांकां एक लेटर गेलें 29/8/23, 29/8/23 की जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें अशें. ताजे नंतर मागीर रिमायंडर धाडलो आमी तो 25/10/23, नोव्हेंबराच्या 25 तारखेक हो रिमायंडर धाडलो जॉयंट इन्स्पेक्शना. ताजे नंतर मागीर तिसरें लेटर आमी जे धाडलें ते 10/12, डिसेंबराच्या 10 तारखेक आणि 22/3 हे चौथें लेटर. 22/3, मार्चाच्या म्हयन्यात न्हय. ताका इन रिस्पॉन्स टू दीस ताणें आमकां लेटर केल्लें आसा की आमचे हे दिवचो. तिनूय स्टेटीक, महाराष्ट्र, कर्नाटका आनी गोवा, तिनूय स्टेटीक म्हणिल्लें आसा की तुमी तुमचो प्लॅन, विजीट प्लॅन जो आसा पळय न्ही, तो करून दिवचो अशें. बेजिना विजीट करताले, खंय खंय विजीट करताले वगैरे आमी दिवपाक जाय, कर्नाटका गव्हर्मेंटाक दिवपाक जाय आनी महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाक दिवपाक जाय. आमचो रिपोर्ट जो आसा पळय, रिक्वेस्ट आनी सजेशन जे आसा पळय न्ही, ते सोमार दीस सांजचे आमी दितले. बेजिनाक जेन्ना बेजीन स्टडी म्हणजे फॅमिलियरायझेशन विथ हे म्हटलं, बेजीन, फॅमिलियरायझेशन विथ म्हादय बेजीन अशें म्हटिल्लें आसा. आनी त्या नुसार मागीर आमी आमच्या नजरेन खंय खंय वचपाक जाय ते आमी सजेशन जे आसा पळय न्ही, चड करून लेटस्ट बाय मंडे इव्हनींग किंवा सोमारा सकाळ आमी दितले. महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान दिल्लें आसा, कर्नाटकान दिवं ना. तिगांचे बरोबर दिवंक जाय ते? हा. तिगांनी बरोबर दिवंक जाय लेटर? तिगांनी वेगळे वेगळे दिवपाक जाय, आपल्या वेगळे वेगळे दिवपाक जाय, पूण ते जाता बेगीन दिलें की बरें न्ही, आमकांय बरें. सो आमची जे आसा पळय न्ही, ते सोमार दीस आमी धाडटा, सोमारा सांजचे किंवा लेटस्ट बाय ट्युजडे मॉर्निंग. ती आमची मेन हे आसता तो मुद्दो की डायवर्शन करपा संबंदी थंय जी कितें एक्टिविटी करता, एक्सकवेशन एक्टिविटी, डिगींग एक्टिविटी, ती आमी नजरे काडूंक पळयतली. That is the main. Plus मागीर बाकीचे खूब विशय आसात, आनीकय खूब विशय आसात, ते विशय सगळे नजरे हाडून. संयुक्त पळोवणे विशीं महाराष्ट्रान आपल्यो सुचोवण्यो प्रवाह अधिकारणीक धाडल्यात, मात कर्नाटक आनी गोंयान आजुनूय सुचोवण्यो धाडिल्ल्यो नात. सगल्यांच्यो तारख्यो आयले उपरांत अधिकारणी पळोवणे खातीर एक तारीख निश्चित करतली. मजगतीं, सद्याक पर्वरे उदका स्त्रोत खात्याचे सिंचाई भवनात आशिल्ले प्रवाह अधिकारणीचे ऑफिस पर्वरे दुसऱ्या सुवातीर हलयतले. सुवात निश्चित जाल्या अशें मंत्री शिरोडकरान सांगलें. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.